Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dish. The Deputy Chief Minister of Maharashtra, Devendra Fadnavis, laid the foundation stone for the new BJP State Office building. The building will be located at the Kadamba Plateau. Thereafter, a function was held at the Taligaon Community Hall, where the full plan of the new state office was unveiled by the architect. Fadnavis also spoke at the function. Perenet taxi operators, with the support of North and South Goa taxi associations, are adamant to continue the protest. They allege that Chief Minister's statement of politicization of the protest and MLA's statement of outsiders and pednikars is uncalled for. They allege that GMR was still charging 500 rupees for parking. They said they would await the outcome of the meeting with the Chief Minister Pramod Sawant on Monday. The taxi strike continued for the third day on Saturday in spite of the rain. They remained defiant. आज आमकां हांगासर रावन 2 दीस म्हणटा ते कंप्लीट जाले. आमी तेच्या पयलीं सोमार दीस अल्टिमेटम दिल्लो, 48 आवर्साचो टायम दिल्लो, तो कंप्लीट जावन तेच्या उपरांत आमचो हो एजिटेशन चालू जाला. हे एजिटेशन सक्सेसफूल सद्या तरी टील डेट म्हणटा ते हितून आमी लार्ज नंबर ऑफ आमचे टॅक्सी ब्रदर्स बीन सगळे येयल्या. हांव थँक्यू म्हणटा आमचे साऊथ गोवा टॅक्सी ब्रदर्स ज्यांनी आमकां भरभरून सपोर्ट केला हांगासर येवन. ते स्पेशली इतल्या पयसच्यान आमच्या बरोबर रावले काल रातीक पासून आनी येयले आयज पासून सकाळी मॉर्निंग. आमचे स्पेशल थँक्स म्हणटा आमचे नॉर्थ गोवा टॅक्सी ब्रदर्स.
हांव ते पासून आमच्या बरोबर रातीकूय रावल्या आनी अजून मेरेन आहा. इवन आमचे साऊथ गोवाचे टॅक्सी ब्रदर्स आमच्या बरोबर राती रावल्या, अजून मेरेन आहा. सरान म्हटलेलें की आमच्या CM सरान म्हटलेलें की आपण तेच्यान ते 200 वयल्यान 80 रुपया केल्या म्हणून. म्हटल्यार आयज म्हाजे कडेन एक स्लीप दिल्ली आसा. सकाळी 9:15 गाडी इन जाल्ली आमची. तुमकां पळोवंक शकता हेचेर अजूनय 500 रुपया चार्ज केल्ले आसा त्या मनशाक. तो 9:15 इन जाला आनी 9:21 तो आउट जाला. तर 80 रुपयांचीच फी फारीक करून जाली, तरी आसतना 500 रुपया फारीक केल्या. म्हटल्यार तुमी चिंता की GMR आमच्या CMांक सुद्दां मीठ घालिना. आनी आमकां आतां तेणी आपयल्या पळय, हांव म्हणटा कितें तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता हांव, जाल्यार तेजे कडेन हात जोडटा हांव की तेणी सोमार मेरेन व्हरच्या पेक्षा आमकां फाल्यां परते आपय तूं. आमकां हांगासर परते रातचे न्हिदोंक दवरूं नाका. सो सरकाराक म्हाजें म्हणणें इतकेंच आहा की आमी हे गोवा मार्साचे नॅब एग्रिगेटरा अगेन्स्ट खूब आंदोलनां केलीं 6 वर्सां जालीं. खंयचोच सरकारान आमकां मीठ मारूंक ना. आयज कशें आहा, मोपा एअरपोर्ट हाडलो हेंच्यांनी. तेंच्यो हे पळय आमचे टॅक्सीकार भावांनी आख्खो जागो घेतलो. आयज तेंचे प्रॉब्लम कशें आहा, पोटा पाण्या पुरते तरी तुजो बंदोबस्त करूंक जाय न्हू. तुमी तेजे जागे घेतले, तेजे कोणाची काजी आसली, शेतां आसलीं, सगळें तुमकां दान केलें हेंच्यांनी. दानूच म्हणजे व्हडलें, कित्याक सरकारान तांकां अजून पासून खंय कॉम्पन्सेट करूंक ना. आनी खंय तरी आयज ते पोट भरपाक सोदतात. सरकार तांकां आयज खंय तरी पोट भरपाक सुद्दां दिना. तेंचे मागण्या फक्त कितें आहा, ती कावंटराक तांकां कावंटर दिवपाचो प्रॉपर आनी गोवा मार्च सगळो काडपाचो म्हणून विशय सोंपलो. पूण 40 MLA वांगडा पासून उलयला आनी सगळे एग्री जाले म्हणून. जर तर CM सांगता 40 MLAनी जर प्रत्येक MLAन सांगपा जाय की आमकां एप बेस्ड टॅक्सी जाय, एप बेस्ड टॅक्सी तूं सांगांक वच एप बेस्ड टॅक्सी ना. आयज हो हांगासर एअरपोर्ट येयला म्हणून तुमी हे सगळे हाडून बायलांक हांगा लागीं करून सोदतात, जावचें ना. तशेंच दुसरी गजाल हांव सांगता, आमी आमच्या वांगडा हे जे जितके सपोर्टर म्हणून आमी ऑल गोवासून येयल्ले आसा, आमी सगळीं तेंच्या वांगडा आसतले, आतांय आसा. जो पासून हे रिजॉल्व जायना, इन रिटर्न वीथ नोटिफिकेशन्स आमी फाटी सरचे ना. In a late-night altercation over parking in Mapsa, 3 shooters who are participating in the national selections fired in the air from an air pistol at Karaswara. The firing was an attempt to scare the history sheeter Shailendra Garad, who hit their car with a brick, but no bullet was fired. Superintendent of Police for North, Akshat Kaushal, had said. The accused had 7 serious cases against him, 2 of which are attempt to murder. Both sides will be investigated, said Kaushal. दी वर्बल ऑल्टरकेशन उस आदमी ने ईंट उठा के उनकी गाड़ी को डैमेज किया और उनको धमकी दी, डराया धमकाया. इनमें से देयर इज़ दी वन पर्सन इज़ 22 year old who is physically handicapped. Another person is a boy who is 17 years old and another boy is 19 year old. जो ये लोग हैं ये दे आर ऑल शूटर्स. शूटिंग कॉम्पिटिशन दे आर प्रिपेयरिंग फॉर नेशनल गेम. और क्योंकि दे फेल्ट पैनिक, तो उनमें से उनके पास एक जो 10 मीटर रेंज के ऊपर एयर पिस्टल यूज़ करते हैं, तो उसको उन्होंने एज एन एयर गन एक हवा में फायर किया और एयर गन को उसके अंदर कुछ विदाउट एनी पैलेट और एनीथिंग, तो सिर्फ एक साउंड बनाया उन्होंने ताकि एक जस्ट टू एस्केप फ्रॉम द सिचुएशन बिकॉज दे फेल्ट थ्रेटन्ड फॉर देयर लाइफ. तो इस तरीके की ये इंसिडेंट हुआ है. जब पुलिस ने इसके अंदर इन्वेस्टिगेशन करना शुरू किया है तो इस आदमी को हमने आइडेंटिफाई किया एज वन शैलेंदर. ये रहने वाला है आल्डोना बारदेस का और ही इज़ अ हिस्ट्री शीटर ऑफ मापसा पुलिस स्टेशन. इसके ऊपर प्रीवियसली 7 केसेस हैं रजिस्टर्ड मापसा पुलिस स्टेशन में. देयर आर ऑल केसेस ऑफ वेरी सीरियस नेचर एंड दीज इंक्लूड केसेस. ही हैज़ 2 cases which are also of attempt to murder. So एक तरीके से it was a panic reaction from their children. No weapon has been used. It was just a way for them to escape from the situation. They have given a complaint in how they were threatened. We are taking legal action in this. No entry rules are being openly violated by day and by night in Panjim city, creating a danger of accidents. Absence of no entry boards and policemen to find motorists are the main reason for violation of this rule, Panjamites told Herald TV in this edition of Street Voices. They also said the smart city had removed boards wherever they have done road works. Now I was in Fontainebleau and 3-4 cars were coming on to me near old income tax office. And there's a shop there by the name Greener. And they भितर येताले आणि I questioned them why coming. Who you have board? ते म्हाका विचारता who I am on board and actually board ना दिला. Number 1.
नंबर 2 कोर्तो वयते ते रॉंग सायड सारखी तूं चर्चीक पावता आमी जाणो आमी गोंयकार जाणो ते नो एंट्री आहा म्हूण ट्युरिस्टाक खंय घुमतले बोर्डूच ना आतां वयर वयता पळय ती चर्चीक वयता पळय ती मागीर दुसरो रोड 31 जानेवारी तेणें मागीर लोकांक सांगलें ताका तूं वचोंक जायना म्हूण वयर तो रायट सायड घेवन 31 जानेवारी रोड पावलो थिंगा बोर्ड आहा पूण सारके फेडेड कांय दिश्टी पडना तुका ओकलां जाय पडटली पळोवपाक सो दिस इज सिट्युएशन इट्स नथिंग टू डू विथ लॅक ऑफ लॉ इवन हियर इन द मेन रोड्स 18 जून रोड MG रोड आहा बोर्ड आहा म्हूण खूंय आहा बोर्ड झाडां आहा फुडें आनी कितें आहा एक ब्रांच पडला थिंगा दिश्टी पडना सो यू हॅव टू फर्स्ट हॅव दॅट तें जावन मागीर यू कॅन ऑटोमॅटिकली टेल पीपल बाबा वील बी स्ट्रिक्ट एंड वी वील चार्ज यू अ फायन is very good, encouraging tourists. So young tourists come and take their own bikes and cars and move around city, any side, because they don't know. They use Google Maps. Google Maps are not updated. So important for the CCP along with tourism department. You have to put signboards, left, right side, correct side, the signboard indication which is what, where is the place. CCP in मातशे पयशे मोडपा जाय सारखे आणि सायन बोर्ड घालपा जाय आणि डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटान नॉर्थ गोवा कलेक्टर आणि डेप्युटी कलेक्टर हे मातशे सेंतीत घेवपा जाय कित्याक तेमी सायन बोर्ड नोटिफिकेशन काडपा जाय आणि सगळे पणजे घालपा जाय नाल्यार ते स्पिडीन वयता आणि ते फ्लोटींग कासिनो आणि सकाळी रातचे रातभर ट्रॅफिक आहा पणजे आता दिसभर रातभर आणि रात दिसती पडना लाइटिंग सारखे जाय हे मातशे लक्ष घालपा जाय Near our office, old PWD office, there was a board writing no entry. Now tourists we know they avoid no entry, they enter into no entry, but even Goans are entering in no entry because they already removed the board. When making a smart city, these people have taken a smart decision to remove the board, risking life of every pedestrian and every driver. Because the road is very narrow, it is one way, and if you remove the road, people will start moving inside no entry, and there may be some mishap, some accidents, then only the government's eye will open. Moreover, there is one very good thing in this world brought by Google Map. Google Map is showing directions where to go, but they are never showing direction of no entry, or no parking, or no nothing. दिल्ली दरबारा ऑपोजिट थंयसून चडशी नो एंट्री थंयसून नो एंट्रीसून गाडयो येतात रातच्यो टुरिस्टांच्यो गोंयची कोण एक गाडी वचची ना सगळ्यो टुरिस्टांच्यो गाडी पण बोर्ड बीट आहा थंय कितें लायला बोर्ड खबर ना टुरिस्टांक खबर ना कशें वचपाक कितें आसा ते येता आपले नो एंट्रीसून गुगल मॅप आहा तो तसो दाखयता आसतलो म्हणटकच कोण नासता रातचे कोण नासता न्हू Farmers in Werle in Sangay are facing severe challenges as wild animals including wild boars, peacocks and bisons continue to devastate the paddy fields. Despite consistently reporting the damage done by animals to the Agriculture Department and submitting applications for compensation, farmers have not received any compensation for losses suffered in 2022, 23 and 2024. सरकार म्हणटा शेतकारांक शेत रयात भाट रयात सगळे करात आनी खंय तरी एक कृषी उत्पन्न गोवा करात पूण अशें पळोवपाक गेले हे गांवांनी पळोवपाक गेले वेल्ल्या साळजिणी ह्या गांवांनी पळोवपाक गेले जाल्यार थंय खंय तरी लोक एग्रीकल्चराचेर डिपेंड आसा एग्रीकल्चर करतात शेतां करतात भाटां रोयतात पूण ते खंय तरी तांकां खावपाक मेळना कारण मुख्य कारण म्हणल्यार हांगा रानटी जनावरां जी आसात गौरेडे दुकर ते तेंची शेतां जी आसा नश्ट करून उडयतात हांगचे जे शेतकार आसा आतां जे जाग्यार उबे आसा हो वेल्ले गांव आसा आनी हे हांगचे जे शेतकार आसा तेंचें म्हणणें आसा की कितलींशींच वर्सां जालीं 2022-23 आनी आतांय बीन खंय तरी तेणी शेत रोयली ती नश्ट जाल्लें आसा आनी हेजी कागाळ तेणी एग्रीकल्चराक केल्लीच 22 केली 23 केली पूण जी तेंची क्लेम आसलेली जी 100% तेंची जी शेतां नश्ट जाल्ली तेजी जी क्लेम आसलेली ती अजून पर्यंत तांकां मेळना
फक्त आमगे शेत रोयले म्हणटा ते गराडे दवरना येवन येवन खावप आनी गेले पयलीं आतां गेले 7-8 वर्सां पयलीं हांव शेत रोयतालो त्या टायमार मगे तुगेली एक गाडी रोप लायले जाली बरी आनी तेन्ना तर गयान पुराय मुळां सकट फालें आनी मागीर हे लागले ते एग्रीकल्चरान तुगेले हें कर फॉर्म करून सगळे रेडी करून दिले जाल्यार मागीर ती लुकसाणी गव्हर्मेंटान आमकां दिली ना मागीर आमी रोवपाक शेतां आमगेले आतां सगळ्या शेतां मागीर 3 कडेन शेतां आहा 3 कडेन शेतां आतां हांव रोयना रानांतले जनावर दवरना फेन्सिंग करून दिया म्हळ्यार ते दिना एग्रीकल्चर आतां कितले पाटी येवन तेंच्या सांगले शेतां रोवपा जाय आमी सांगता वर्सां कित्याक म्हणून हें करपा जाय म्हणून आमकां फेन्सिंग केल्यार आमी शेत करता म्हणून आमचेर ती वय केली म्हणून जायना शेत रोवपाक हे शेत आतां परत म्हागे रोवपा बी येता हांव बंद म्हणटना हांव ते आतां रोयना मागीर ते शेतां आतां रोवपा म्हळ्यार आमकां भंय दिसता कश्ट केल्यार आमकां फुकट वयता मागीर शेत रोवन कितें फायदो आहा आनी तेन्ना बरेचशे लोक सगळे शेती करताले आनी तेन्ना शेतां व्हडलीशी जनावर पडोन नासले येताले पूण ते माळे घालून बी सगळे हे करताले आतां सगळ्यांनी बंद दवरले आहा शेतां ते बंद दवरल्या कारणान सगळे जे जनावर बी हांगा वाडलेले आहा भरपूर वाडलेले आहा कित्याक रानटी गैरेडे दुकर हे चड वाडलेले आहा ते आमकां कशेंच शेत करपाक हें दिना सादारण वय केली आनी माळ्याक गेले जाल्यार सुद्दां आमकां कांयच ते हें करपाक येना माळ्याक गेले आसतना येवन ती वय मोडून खाता ते मागेले 2022 आनी 23 आनी 24 3 वर्सां मागे शेत सामकें कंप्लीट खाल्लें हांवें एग्रीकल्चरान एप्लिकेशन केलें म्हाका नुकसान भरपाय दी म्हणून तरी पूण म्हाका आज पासून चवकशी ना गेले 8 दिसां पयलीं हांव गेल्लो तरी पूण ते चवकशी करून पळयता म्हणपा दिवपा मेळटा की हे खंय पावले ते एप्लिकेशन धाडलेलें सो आतां तुमी कितें सांगूंक सोदता सरकाराक म्हणजे हे कितें उपाय कितें तर असले जाल्यार फेन्सिंग करपाची तर उपाय आसा गव्हर्मेंटा कडेन एग्रीकल्चरा कडेन तर फेन्सिंग करपाचे उपाय आसा आमकां फेन्सिंग करून दिवन तुमी शेत कराय अशें म्हणत जाल्यार आमगेले चडांत चड लोक तयार जातले शेत करपाक सो तुमचो डिमांड आसा की तुमकां सरकारान खंय फेन्सिंग करपाक हेल्प करपाची अशी समज तांकां वर्सान वर्स लॉस जावपाक लागले जाल्यार ते शेत रोयतले कशे आतां तेंचे म्हणणें आसा खंय तरी सरकारान म्हणलेलें फेन्सिंग करून दिता शेत तुमचे प्रोटेक्ट करून दिता सोरी मारून दिता पूण अशें कांय दिसूंक शकना पळयात तुमी खंय तरी हांगा खंय तरी प्रोटेक्शन वॉल या कितें तरी दिसता जनावरां भितर सरपान अशें कांय त्या शेतांनी दिसना सो सरकारा कडेन हे लोक मागणी करता की जात तितले बेगीन आता जे नेक्स्ट पीक येतले तेका तरी एटलिस्ट खंय तरी तांकां खावपाक मेळो त्या खातीर फेन्सिंग करून दियात प्रोटेक्शन दियात जनावरां पासून जेणी तांकां जी पीक काडटात ती खंय तरी बाजारांकय घालपाक मेळटली आनी तांकांय खावपाक मेळटली हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सत्तरकर Heavy rains lashed Goa on Saturday morning. Consequently, a flood-like situation prevailed in Sakli, Bicholi towns in Bicholi Taluka and many parts of Satari Taluka. In Satari, the Ragada River, which is a tributary of Madai River and other tributaries of Madai, were overflowing, causing untold hindrances to the people. If the heavy rains continue, there is a likelihood of flooding of bordering villages. Orange alert has been given for Sunday, while a yellow alert has been sounded for Monday, Tuesday and Wednesday by the Met Office. आयज आमी आसा रगाडा ही रगाडे न्हय काल म्हटल्यार हांगा उदक हे रगाड्याक कितेंच नासलें आयज सकाळीं भरपूर म्हणजे भरपूर पावस पडलो नॉन स्टॉप म्हणटा तसो पावस पळय आतां कितलें उदक येयल्लें आसा हें उदक वयता आनी मागीर म्हादय नदीक मेळटा आनी थंयच्यान मागीर तें उदक वाडटा आनी मागीर आनी पुराची परिस्थिती कशी जाता पळया उदक कितलें येयलां आनी जर मातसो पावस जर पडत जाल्यार आतां परत रस्त्यार येतले म्हणजे सादारण हांव आतां आसा तो मुरमुणे आतां आमी आसा पाडेले गुळेले ब्रिजाचेर पळोवंक शकता की कितलें उदक येयलां पळय फाटल्यान सेम परिस्थिती दोनूय न्हंय आसा पळय एक आसा रगाडा आनी एक आहा म्हादय दोनूय सद्या जॅम आसा आनी जर मातसो पावस पडत जाल्यार परत उदक येवं शकता पळय
ही परिस्थिती सध्या आसा. आता टायम जाला एका ही परिस्थिती आसा सध्या पाडेले गोयरेच्यान की उदक सध्या वाडत आसा. पळया न्हय कितलें उदक आसा तें. फर्स्ट हांव गेलो म्हादयकूय खूब उदक आसा आनी आतां हांव आसा रगाड्याक. पळय कितलें उदक आसा त्या रगाड्याक. आनी जर मातसो पावस पडत न्हू जाल्यार परत ब्लॉक पडटले सगळें. गांजा पडटले ब्लॉक, मागीर मुरमुण्या पडटले. आनी पावस पडप तर चालूच आसा आतां हांगासर. आनी काही जर पावस पडलो थोडो सुद्दां जाल्यार उदक येतलें अशें दिसता. आनी उदक तर वाडत आसा दोनूय न्हंयचें. ही आतां 5वी काय 6वी फावट पूर येवपाची. Story by Devendra Gaonkar for Herald TV. With the resumption of heavy rains on Saturday, there was a major landslide at Bogda. The landslide occurred along the Mormugao-Varunapuri to MPA Port Road. The incident occurred around 8 a.m. Traffic was disrupted. Traffic police arrived at the spot around 10:30 a.m. and put barricades and diverted the traffic. कशें तुमी ट्रॅफिकाचें मॅनेज करतले आज? एज ऑफ नाव ते सध्या रोड क्लियर करपाक स्टार्ट केला तेंच्यांनी. सो ताका लागून NCPOR कडल्यान आमी एक लेनीर डायवर्ट केल्ले आसा हेवी व्हेकल्स. आनी मागीर ताचें डिसिजन कितें जातलें तें पळोवन मागीर सगळ्यांनी स्पिडींतल्यान धाडटले. एज ऑफ नाव एक लेनीचेर घातिल्लें आसा डायवर्शन केलां. सो केन्ना समोर तुमकां इन्फॉर्मेशन आयलें लँडस्लायडीचें? तें मॉर्निंग अरावंड 10:30 अशें. ओके. आता तुमचे इमिजिएटली बॅरिकेड्स बी घाले तुमी? इवन हार्बर पुलीस मार्मुगांव पुलीस स्टेशनाचो स्टाफ PSI ऑफिसर सगळे हांगा आशिल्ले ऑलरेडी. तांच्यांनी पयलीं डायवर्शन केल्लें आनी आमी आतां इवन सगळें डायवर्शन बी करून. येस, थँक्यू. The parents of students studying in government primary school Barazan in Uzgaon are angry that gutter and market water has flooded the school due to the heavy rains on Saturday. They have threatened a protest in front of the minister's residence. They said government is encouraging students to attend government primary schools, but this place is stinking. They have demanded strong action to avoid this nuisance. There are 90 students studying in this primary school. शाळा बाराजण शाळा हांगा 90 भुरगे शिकता. फाटल्या दिसांनी ताडपत्री लीक जावन सगळें उदक भरून एक स्टुडंटाचेर आयलो. रोखडेच PWD आयली ताडपत्री सारकी केली. आज हांगा शाळेंत सगळें उदक पडलां. सगळे पेरंट्स पॉप मारता. मी हे म्हणटात की जाणा सगळीं जाणां की प्रायमरी स्कुलान घालात. शाळा चलपाक जाय आनी शाळेची दुर्दशा पळय. हांव हेल्थ मिनिस्टर प्लस CMाक सांगपाक सोदता ह्या शाळेन आज उदक अशें भरलां. हे गटराचे सगळे मार्केटाचें उदक आसा तें शाळेन येता. बेगीच्या बेगीन लक्ष घालात हांगा. हांगा आज पेरंट्स सगळे बोवाळ मारपाक लागल्या. आनी जर हे जायना ही शाळेच्या दारार सगळ्या पेरंट्सांनी सांगलां बेगीच्या बेगीन जर हाजो बंदोबस्त जायना आमी सगळ्या दारार येवन बसतले मिनिस्टराच्या नांवांनी बोवाळ मारतले. म्हणजे आमची भुरगीं तुमी शाळेंत शिकयात म्हणटात. शाळेंत जातली ही दुर्दशा. उदक वयल्यान लीक जाता तें लीक जाता आनी गटराचे सगळे भरला. हांवें व्हिडिओ धाडल्यात तुमकां पळयात मुद्दम ते व्हिडिओ. ही बाराजण उजगांव प्रायमरी स्कूल हांगा 1st to 4th पर्यंत भुरगीं शिक्षण घेतात. हांगा 90 भुरगीं शिक्षण घेतात. ही हेल्थ मिनिस्टर TCP मिनिस्टराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा. ही ताडपत्रीन धापला. पावस आयलो काय ना हे शाळेन उदक भरता. गटराचें उदक आसा तें सगळें शाळेन वता. हांगा भुरगीं शिकतात. सरकारा कडेन शाळा मेंटेन करपाक पयसो ना. आनी BJP खंय हांगा व्हडलें ऑफीस बांदता. खंयचे मिनिस्टर येता कोण हो येवन म्हणटा. म्हणटकीर सरकार कोणाच्या दारी आसा? लोकांच्या दारी आसा काय मिनिस्टरांच्या दारी आसा हो प्रश्न पडटा. हांव हेल्थ मिनिस्टर आनी CMाक सांगपाक सोदता ह्या शाळेन पळय हे बेजीक तुमी म्हणटा मराठींतल्यान शिक्षण घेया. लोक भुरग्यांक कशा अवस्थेन धाडटा पळय आनी मिनिस्टर हांगा कशी मजा मारतात पळयात. There seems to be a consensus between the farmers and environmentalists that rights of farmers and house owners will be protected and the Maimole Lake will also be declared as a wetland. The public hearing on Maimole Lake wetland classification ended peacefully with around 98 persons registering suggestions and objections on day 2. Wasco MLA Krishna Daji Salkar said that those having plots of land there will be heard separately. तुमकां सांगता ते फार्मर आसूनी जे एक्झिस्टिंग ओनर आसूनी जे एक्झिस्टिंग लँड ओनर आसूनी घराचे ओनर आसूनी हे कोणाकूच त्रास न जाता हे वेटलँड डिक्लेअर जाता इतकेच हांव मागता की जेन्ना हे मायमोळे लेक डिक्लेअर केलें नोटिफाय केलें जाल्यार तांचे घराचेर किंवा तांचे शेताचेर किंवा भावधंद्याचेर जे चालू आसा ताचेर कडेन परिणाम जावपाक शकता. जी पळय तांची भावना आशिल्ली तांची मना पडली
जी चिंता आशिल्ली जी जे आयचे पब्लीक इव्हंट्स जाल्या ताचे नंतर मेनी पीपल हॅव गॉट सॅटिस्फायड इन देयर फोन सेंट दे आर थंय आसा हांवें ताका म्हाज्या त्या सर्वेचेर हांवें ताका म्हज्या घर दाखयल्यान ताका विचारलें बाबा हें म्हाजें एक्झिस्टींग घर आहा तें तूं म्हाका बांदूंक मेळटलें वो ना म्हाजो एकूच प्रश्न ताका आसलो तो म्हाका सांगता वर्बली तेणी सांगला की तुका बांदूंक मेळटलें पूण हांवें ताका कितें म्हटलें की कितें तरी म्हाका अशें रायटिंगेन दी जाचेर हांव रिलाय जातलो मागीर फुडें फाल्यां सकाळीं जर कितें जालें जाल्यार म्हाका कसलोच भंय आसचो ना सो हें ताका हांवें विचारलें पूण आतां ताचेर तेणी म्हाका सांगलां की हे मिटिंगेन पॉयंट्स येतले आनी ते मिनिट्स तुमकां दिल्ले वयतले पूण आतां ते केन्ना आनी कशें दितले ते खबर ना आमकां शेत आहा समवेअर इन 95, 94 त्या टायमारसून ते शेत उदीक भरूंक लागलें आनी तेच्या नंतर तें शेत जावंक ना पूण म्हाजें एकूच सांगणें आहा की हांवें जे म्हाजे व्यूज आनी जे सांगलेलें आहा की शेत आमचो ऋषी प्रधान देश म्हणटा जाल्यार शेत हें करपाकूच जाय एज वेल एज शेत करतना वेटलँड जे आहा तें वेटलँड जावपाक जाय आनी थर्ड थिंग इज द कितें आहा जेंची आतां एक्झिस्टींग हावज आहा खूब जाणांची नळ्यांची घरां लोकां कडेन पयशे ना गरीब लोक आहा थोडे एक आयज ना फाल्यां तेंचे भुरगे शिकून व्हडले जावन पयशे बिशे करून तांकां RCC जे कन्स्ट्रक्शन जे आहा तें कन्स्ट्रक्शन आमी सांगलेलें ओरली तेंच्यांनी घेतलेलें पूण आमकां नोटिफिकेशन जाय कॉपी जाय म्हणून सांगलेलें तें आमकां दिवचें म्हणून सांगलां इतलें हांवें सांगलें Yes, this wetland concept or this idea of declaring it as a wetland is a good idea. And yes, people from Vasco should support it, provided the rights of the dwellers there or residents has to be protected regarding the future buildings and all. So this has to be protected. Then the second thing is about the farmers. That yes, these rights should be given to them to do the cultivation in future. So that should be not taken away from them. ताजे फुडें कितें स्टेप आसतलो ताजो ते फुडलो स्टेप म्हणटा तो आतां जी घरां बी आशिल्ली पळय तांचो इश्यू जालो शेतकारांचो इश्यू जालो आतां फक्त लँड ओनर्स जे आसा तांचो वेकंट प्लॉट आसा आनी तांकां सद्या त्या झोनांत बांदपाक मेळना तांकां ऑथॉरिटी परती हियर करतली तांकां तितल्याच जाणां आनी तें डिसिजन थंय जातलें आनी त्या डिसिजनाक हांव तांचे बरोबर पयलो मंत्र्याक मेळटलो तांचे सगळे ग्रीवन्सीस आसा तो तांकांय सांगतलो मुखेलमंत्र्याक मेळटलो आनी आमकां सपोज शक्य आसा जाल्यार त्या ऑथॉरिटीच्या रुल्स एंड रेग्युलेशन्सा प्रमाणे बसता जाल्यार त्या जाग्यांचेर तांकां बांदून ज्या झोन पिडीएन तांकां झोन दिला त्या झोना प्रमाणे बांदपाक दिवचें हें आमी मागणी करता. Bureau Report for Herald TV. Guardian Angel Sports Club scored a hard-fought 2-1 win over PVC Association Para to make it to the semi-finals of the 45th Kana Benali Inter-Village Football Tournament organized by Kana Benali Sporting Association and played at the St. John the Baptist Dandor Panchayat ground on Sunday. In the Guardian Angel versus PVC match, it was Elroy Nazareth who gave PVC Association the lead in the 40th minute of the match. However, immediately, Regan Costa equalized for Guardian Angel Sports Club 4 minutes later. Cyril Dias netted the winning goal for Guardian Angel in the 57th minute. PVC Para 1. Bureau Report, Herald TV. That's all we have in today's newscast. For more news and alerts, please follow us on Facebook, YouTube and Twitter. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.